नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. 18वे लोकसभेचे पयले अधिवेशन आयज सावन सुरू जातले. घरमंत्री अमित शाह हांणी हुंवार वेवस्थापनाच्या तयारीचो नियाळ घेवपा खातीर घेतली उंचेल्या पांवड्या बसका. नीट यूजी परीक्षेची प्रश्नपत्रिका झारखंडांतल्या हजारीबागांतल्या एका वेवसायीक टोळयेन लीक केल्ली अशें बिहार पोलिसांच्या आर्थीक गुन्यांव शाखेन म्हळां. केंद्रीय कोळसो आनी खण मंत्री जी किशन रेड्डी आनी कोळसो आनी खण राज्यमंत्री सतीश चंद्र दुबे आयज नवी दिल्लीत म्हत्वाच्या खण ब्लॉकांच्या लिलावाच्या चवथ्या पांवड्याचें करतले उक्तावण. आनी दादल्यांच्या आयसीसी संवसारीक कप T20 क्रिकेट सर्तीत आयज भारत सुपर 8 फेरयेत ऑस्ट्रेलिया आड झुजतलो. आतां पुराय खबरो. 18व्या लोकसभेचे पयले अधिवेशन आयज सावन सुरू जातले. अधिवेशनात नव्यान वेंचून आयिल्ल्या खासदारांक सोपूत दितले. हंगामी सभापती म्हूण नेमिल्ले भाजपाचे वरिश्ठ खासदार भरतृहारी महताब नव्यान वेंचून आयिल्ल्या लोकसभा खासदारांक सोपूत दितले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे 27 जूनाक लोकसभा आनी राज्यसभेच्या संयुक्त बसकेत अभिभाशण जातले. राज्यसभेचे अधिवेशन ह्या म्हयन्याच्या 27 तारखेक सुरू जातले. संसदेचे अधिवेशन फुडल्या म्हयन्याच्या 3 तारखेक सोंपतले. संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी आयज सावन सुरू जावपी 18व्या लोकसभेच्या अधिवेशनात सगळ्या नव्यान वेंचून आयिल्ल्या खासदारांक येवकार दिला. एका सोशल मिडिया पोस्ट वरवीं श्री रिजिजू हांणी म्हळें, सगळ्या वांगड्यांक शक्य तितली मजत दिवपाक आपूण तयार आसा. सभाघराच्या कामकाजात सगळे वांगडी समन्वय दवरतले अशी आस्तूय तांणी ह्या वेळार उक्तायली. घरमंत्री अमित शाह हांणी भारतीय हवामान खात्याक आनी केंद्रीय उदका आयोगाक हुंवाराचें बरे तरेन वेवस्थापन करपा खातीर न्हंयांच्या उदका पातळेची अदमास पद्दत सुदारपाचे यत्न करचे अशे निर्देश दिल्यात. हुंवार वेवस्थापनाच्या तयारीचो नियाळ घेवपा खातीर नवी दिल्लीत शाह हांच्या अध्यक्षतेखाला उंचेल्या पांवड्यावेली बसका काल जाली. देशांत हुंवाराचे धोके उणे करपा खातीर व्यापक आनी दुरगामी धोरणाची अंमलबजावणी करपा खातीर दीर्घकालीन उपाययोजनांचो नियाळ ह्या वेळार घेतलो. वीज पडपा संबंधी IMDचे अलर्ट्स SMS, TV, FM रेडिओ आनी हेर माध्यमांतल्यान लोकांमेरेन पावचे अशे निर्देश तांणी दिले. वेगवेगळ्या खात्यांनी विकसीत केल्ल्या हवामान, पावस आनी हुंवाराची शिटकावणी संबंदीत ॲप्स एकत्रीत करपाच्या गरजेचेर तांणी भर दिलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशांतले आपत्ती वेवस्थापन शून्य जिवीत हानी हे उद्दिश्ट दवरून मुखार वता अशें तांणी सांगलें. हुंवाराच्या अदमासाक वापरिल्ल्या सगळ्या उपकरणांच्या कार्यपद्दतीची चवकशी पुराय करपाचो निर्देश तांणी केंद्रीय उदका आयोगाक आनी हवामान खात्याक दिलो. तशेंच सगळ्या मुखेल धरणांचे दार बऱ्या स्थितीत आशिल्ल्याची खात्री करपाचे निर्देश तांणी दिल्यात. केंद्रीय उदका आयोगाची हुंवार निरीक्षण केंद्रां देशाच्या गरजा प्रमाण आनी आंतरराष्ट्रीय मानकां प्रमाण आसूंक जाय अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. सरकार विद्यार्थ्यांच्या भविश्याचे राखण करपा खातीर सक्रीय पावलां उखलीत आसा अशें नीट यूजी परीक्षेच्या संदर्भात केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान हालींच उखलिल्ल्या पावलांचेर UGCचे अध्यक्ष ममिर्ला जगदीश कुमार हांणी म्हळां. आकाशवाणी कडेन ते उलयताले. देशांतल्या परीक्षांची विश्वासार्हता तिगोवपा खातीर सरकारान फाटल्या कांय दिसांत खुबशीं पावलां उखल्ल्यात. प्रतिश्ठीत तज्ञांचो आस्पाव आशिल्ली समिती लेगीत स्थापन केल्या अशें UGCच्या अध्यक्षांनी ह्या वेळार म्हळें. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी काल अबुधाबीत UAEचे विदेश मंत्री शेख अब्दुल्ला बिन झायेद बिन सुल्तान अल नाह्यान हांची भेट घेतली. दोनूय देशांमदल्या वाडट्या व्यापक धोरणात्मक भागीदारीचेर खोलायेन आनी अर्थपूर्ण चर्चा जाली अशें ह्या वेळार डॉ. जयशंकर हांणी सोशल मिडिया पोस्ट वरवीं म्हळें. प्रादेशीक आनी संवसारीक मुद्द्यांचेर UAEच्या विदेश मंत्र्यांनी केल्ल्या चर्चेची तांणी ह्या वेळार तोखणाय केली. राज्यात समान नागरी संहिता लागू केल्ल्या विशीं उत्तराखंडचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंह धामी हांकां काल मुंबयत प्रतिश्ठीत डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी पुरस्कारान भोवमानीत केले. दीपकमल फावंडेशनान मुखेलमंत्री धामी हांकां उत्तराखंडात UCCची देशांत सगळ्यात पयली अंमलबजावणी करून आदले राजकारणी आनी बॅरिस्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांचें सपन पुराय केल्ल्या विशीं ह्या पुरस्कारान भोवमानीत केलें. काल उत्तराखंडच्या मुखेलमंत्र्यांनी मुंबयतल्या नामनेच्या सिद्धिविनायक देवळाक भेट दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा-वयल्यान आयकतात. नीट यूजी परीक्षेची प्रश्नपत्रिका झारखंडांतल्या हजारीबागांतल्या एका वेवसायीक टोळयेन लीक केल्ली अशें बिहार पोलिसांच्या आर्थीक गुन्यांव शाखेन म्हळां. ह्या टोळयेंतल्या 13 जाणांक खास तपास पथकान अटक केल्या आनी ह्या प्रकरणाचो तपास सुरू आसा. फुडल्या तपासा खातीर हें प्रकरण केंद्रीय अन्वेषण विभागा कडेन दितले अशें आर्थीक गुन्यांव शाखेन म्हळां. केंद्रीय कोळसो आनी खण मंत्री जी किशन रेड्डी आनी कोळसो आनी खण राज्यमंत्री सतीश चंद्र दुबे आयज नवी दिल्लीत म्हत्वाच्या खण ब्लॉकांच्या लिलावाच्या चवथ्या पावंड्याचें उक्तावण करतले. हातूंत 2 अधिसूचीत खाजगी तपास एजन्सींक प्रमाणपत्रां दिवपाचोय आस्पाव आसा अशें मंत्रालयान सांगलां.
खनिज संपत्ती काडपाची कार्यक्षमता वाडोवपा खातीर आनी ताचें रुपांतर कार्यक्षम आर्थीक मिश्रधातू आनी धातूंत करपा खातीर स्टार्टअप संशोधन आनी विकास संस्थांक अनुदानाची मान्यताय पत्रां दितले अशें मंत्रालयान सांगलां. संशोधन परवानो धारकांक संशोधन खर्चाची अंशीक परतफेड करपाची येवजणूय ह्या वेळार जाहीर करपाची आसा. देशाच्या आर्थीक उदरगतीत आनी खनिज सुरक्षतेत म्हत्वपूर्ण खनिजांची भुमिका म्हत्वाची आसा अशें मंत्रालयान सांगलें. खण आनी खनिज उदरगत आनी नियमन कायद्यांत 2023 वर्सा दुरुस्ती केल्ली. हाचे खाला केंद्र सरकाराक 24 म्हत्वाच्या आनी रणनीतीच्या खनिजांक सूट दिवपाक मान्यताय दिवपाचो अधिकार मेळ्ळो. जम्मू आनी काश्मीरांतल्या श्रीनगर शाराक संवसारीक हस्तकला परिशदेन अधिकृतपणान संवसारीक हस्तकला शार म्हूण मान्यताय दिल्या. उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हांणी ह्या विशीं मनाकाळजासावन परबीं भेटयली. कारागिरांच्या खर यत्न आनी असामान्य प्रतिभेचो पुरावो आसा अशें तांणी ह्या वेळार म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जम्मू काश्मीरांतल्या हस्तकला आनी हातमाग क्षेत्राक खूब उर्बा दिल्या अशें तांणी सांगलें. आतां सांस्कृतीक आनी हस्तकला दायजाची आवड आशिल्ले पर्यटक श्रीनगरा कडेन चड आकर्शीत जातले अशी आस्त आसा. हे आदी 2021 श्रीनगराक हस्तकले खातीर युनेस्को क्रिएटिव्ह सिटी म्हूण मान्यताय मेळिल्ली. दादल्यांचे ICC संवसारीक कप T20 क्रिकेट सर्तीत आयज भारत सुपर 8 फेरयेत ऑस्ट्रेलिया आड झुजतलो. हो खेळ भारतीय वेळे प्रमाण रातीं 8 वरांचेर सेंट लुसिया ग्रॉस आयलँडांतल्या डॅरेन सॅमी नॅशनल क्रिकेट स्टेडियमाचेर जातलो. ह्या आदी ह्या दोनूय पंगडां मदीं जाल्ल्या 31 T20 खेळांत भारतान 19 खेळांनी जैत जोडला तर ऑस्ट्रेलियान फकत 11 खेळांत जैत जोडला तर एक खेळ बादाबाद उरला. काल रातीं बार्बाडोसांतल्या ब्रिजटाउनांत जाल्ल्या खेळांत आदले वस्ताद इंग्लंडान सयजमान US पंगडाचेर 10 गड्यांनी जैत जोडून उपांत्य फेरयेत पावल घालें. भारतीय बायलां क्रिकेट पंगडान बंगळुरूंतल्या चिन्नस्वामी स्टेडियमाचेर जाल्ल्या तिसऱ्या आनी निमण्या एका दिसाच्या खेळांत दक्षिण आफ्रिकेक 6 गड्यांनी हारोवन ह्या खेळांत 3-0 अशें जैत जोडलें. दक्षिण आफ्रिकेन गुरूपावलो जिखून पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय घेतिल्लो. भारताच्या दिप्ती शर्मान बेसबरी गोलंदाजी करतना 27 धांवड्यांत 2 गडे बाद केले. दक्षिण आफ्रिकेचो डाव 215 धांवड्यांत सोंपलो. त्या उपरांत स्मृती मंधाना 90 धांवड्यो करून भारताक ह्या खेळांत जैत मेळोवन दिलें. फ्रँकफर्टांत युरो 2024 खेळा सर्तीत अ गटात जर्मनी आनी स्वित्झर्लंड पंगडां मदीं जाल्लो खेळ बादाबाद उरलो. निकोलस फुलक्रग हाणें उसरा केल्ल्या गोलाक लागून जर्मनी पंगडान हो खेळ 1-1 असो बादाबाद दवरपाक येस मेळयलें. हवामान खात्यान फुडले 5 दीस दक्षिण भारतांत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. नैऋत्य पावस अरबी दर्याच्या आनीक कांय वाठारांकडेन गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, ओडिशा आनी झारखंड कडेन फुडें सरला. फुडल्या कांय दिसांनी मान्सून आनीक फुडें वचपाची शक्यताय आसा. अस्तंत मध्य प्रदेश, गुजरात आनी अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर आयज जायत्या सुवातांनी गडगड वीज आनी खर वारे सयत पावस पडूं येता असो अदमासूय हवामान खात्यान उक्तायला. उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड आनी ओडिशा हांगा फुडल्या 5 दिसांनी गडगड वीज आनी खर वारे सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडले 5 दीस ईशान्य भारत आनी अस्तंत बंगालात उटंगराच्या पावसाची शक्यताय आसा. मजगतीं अस्तंत उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी दिल्लींतल्या कांय सुवातांनी आयज आनी फाल्यां खर कालोराची परिस्थिती तिगून उरपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. 18व्या लोकसभेचें पयलें अधिवेशन आयज सावन सुरू जातलें. घर मंत्री अमित शाह हांणी हुंवार वेवस्थापनाच्या तयारीचो नियाळ घेवपा खातीर घेतिल्ली उंचेल्या पांवड्यावेली बसका. नीट UG परीक्षेची प्रश्नपत्रिका झारखंडांतल्या हजारीबागांतल्या एका वेवसायीक टोळयेन लीक केल्ली अशें बिहार पुलिसांच्या अर्थीक गुन्यांव शाखेन म्हळां. केंद्रीय कोळसो आनी खण मंत्री किशन रेड्डी आनी कोळसो आनी खण राज्यमंत्री सतीश चंद्र दुबे आयज नवी दिल्लींत म्हत्वाच्या खण ब्लॉकांच्या लिलावाच्या 4थ्या पांवड्याचें करतले उक्तावण. आनी दादल्यांच्या ICC संवसारीक कप T20 क्रिकेट सर्तीत आयज भारत सुपर 8 फेरयेत ऑस्ट्रेलिया आड झुजतलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.